अधिवेशन चालू आसा आनी आयज ह्या शियाळी अधिवेशनाचो तिसरो दीस. सो आयज खुबशे विशय जे आसात ते ह्या आयज विधानसभेन येयल्ले. तितून एक म्हत्वाचो विशय असो आसा की रस्त्यांक लागून आतां खुबशे अपघात जाता म्हणटा आमी, आनी रस्ते जे खणटात तो विशय धरून मागीर क्रायम्स हे सगळे विशय येयल्ले. हेंचेर सगळ्यांचेर चर्चा करपाक लागून म्हाजे बरोबर आसा अवीत बगळे सर, जे दैनिक गोमंतकाचे चीफ रिपोर्टर. सो आयज सगळ्यात पयलीं हांव अवीत सराक विचारता, सर आयज आमी पळयलें क्वेशन our session जो आसा तो बरोच गाजलो. तितून दाजी साळकरान फर्स्ट क्वेशन काडलो, तो म्हणजे रस्ते जे आतां खंयचे डिपार्टमेंट येता आनी आपल्याक कितें केबल घालपाक जाय म्हणटा, पायपलायन घालपाक जाय म्हणटा आनी खणटा, आनी ताका लागून रस्ते जे बरे घातलेले आसतात, बरो डांबर घातलेलो आसता तो खणोन तशें तसो तो पडलेलो आसता आनी ताका लागून खुबशे त्रास जातात. सो ह्या विशयाचेर सर मागीर दिगंबर कामत जो आसा, दिगंबर कामतान उत्तरूय दिल्लें की एक म्हयनो पयलीं म्हणटा तो जे डिपार्टमेंटाचो इंजिनियर आसा तेणी इंटिमेशन लेटर दिवपाक जाय, ना जाल्यार तेजो जे हे समज तेणी लेटर दिवना जाल्यार ई जो आसतलो एक्झिक्युटीव इंजिनियर तो रिस्पॉन्सिबल आसतलो अशें तेणी आयज उत्तर दिल्लें. सो एकंदरीत हो जो विशय आसा तो तुमी सर कसो पळयता? कितें आसा खबर आहा, खंयचें सरकार आसता, सरकाराची वेगवेगळी खातीं आसतात, त्या खाती मदें कॉर्डिनेशन आसपाची गरज आसता, ती नसल्या कारणान हे सगळे प्रश्न उद्भवतात. आनी दुसरें कितें आसा की एक जबाबदारी फिक्स करपाचो एक प्रश्न आसता. तुका एक एग्जाम्पल दिता, मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी जी आसा, नंबर 1 कॉन्स्टिट्युएन्सी मांद्रे. मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन पारशाच्यान पेडण्यां वचपी एक रस्तो आसा, गेले वर्सभर जाले सिवरेज लायन घालपाक, अंडरग्रावंड केबल घालपाक म्हणून तो मदल्यान फोडलो. मदल्यान आयज मेरेन तो रस्तो सारको करूंक ना. आतां त्या रस्त्या वयल्यान कोण आमदार वचना, त्या रस्त्यान कोण मंत्री वचना, ते पळयनात. केन्ना तरी तो रस्तो फोडलेलो जो आसता तो एक टायम बाउंड मॅनरान तो रिस्टोर करपाचो आसता. तो रिस्टोर करपाक जो कळाव जाता हातूंतल्यानय सरकार कशें चलता हें आमकां दिसता. दाजीन आयज जो मुद्दो मांडलो तो एक वेगळो मुद्दो आसलो. तो मुद्दो अशें आसलो की हॉटमिक्स केल्लो जो रोड आसता तो 2 दिसांनी परतून फोडटात म्हणटा तो, रोखडे फोडटा, हो मुद्दो आशिल्लो. आतां विशय हातून असो आसा की एक सर्कुलर पावसा पयलीं कलेक्टर काडटा, सावथ गोंयचो कलेक्टर काडटा, नॉर्थ गोंयचो कलेक्टर काडटा. ते सर्कुलर कितें म्हणटा की पावसाळ्यान रस्ते फोडपाक मेळचे ना, कलेक्टर सांगता. हाचो अर्थ कितें जाता साद्या भाशेन की रस्तो फोडपाचो काय ना हाची परमिशन दिवपाचो अधिकार हो कलेक्टरा कडेन आहा. नाल्यार तो सर्कुलर कित्याक काडटा? तेका जर ते विशय लागना कलेक्टराक जाल्यार तो सर्कुलर काडचो ना न्ही. तो ज्या ते सर्कुलर काडटा तो विशय कलेक्टराचो. आतां विशय जर कलेक्टराचो जर म्हटलो आनी जर परमिशना शिवाय जर कोण रोड फोडटा जाल्यार ताचेर एक्शन घेवपाची जापसालदारकी कलेक्टराची. मागीर तेका जाप कोण कितें विचारिना. आयज आमी एसेंब्लीन कितें पळयलें की चीफ सेक्रेटरी आनी कोणा कोणाची ते चीफ इंजिनियर हांची तांची एक कमिटी करतले, कॉर्डिनेशन कमिटी करतले, आनी ती कमिटी म्हयन्यांतल्यान एक फावट मेळटली, ती नियाळ घेतली, कोणाक परमिशन दिवपाचें दिवपाचें ना हाचे विशीं ते थारायतले. हो विशय एक बरो आसा कॉर्डिनेशन खातीर. पूण विजय सरदेसायान जें सांगिल्लें मेट्रो सिटीन single window clearance on based on GIS आसात, तशी पद्दत आमच्या गोंय सारक्या धाकट्या राज्यान आमी कशी लागू शकता? कित्याक बॉम्बे नाल्यार बेंगलोरा पेक्षा आमचें गोंय सामकें ल्हान आसा, ते मेट्रो आसा तेजे पेक्षा आमी ल्हान आसा, आमचें पॉप्युलेशनूय कमी आसा, एरिया घडये तितली आसूं शकता, मेट्रो इतली आमची एरिया आसा पण पॉप्युलेशन खूब कमी आसा. म्हणजे नवे टॅक्नोलॉजी जी आसा ती आमी एडॉप्ट करपाक जाय. दुसरें म्हणजे कितें, एक मुद्दो आयलो की तातूंतल्यान युटिलिटीचे केबल आसता, युटिलिटीचे जे पायप आसता, उदकाचे पायप आसता, सिवरेजीचे पायप आसता, केबल आसता, आनी कितें कितें जे अंडरग्रावंड इलेक्ट्रिसिटीचे केबल आसता, कितें कितें घालपाक एक डक्ट करपाक जाय. तो डक्ट करपाक खूब खर्च येतलो अशें PWD मिनिस्टराचें म्हणणें आसलें की आमी पायलट प्रोजेक्ट करून पळयता आनी मागीर तुमकां सांगता म्हणून. पूण ताचेर विजय सरदेसान फातोड्ड्यान तसो रोड केला न्ही, 1.8 किलोमिटरचो रोड त्यांनी केला, 2 किलोमीटर केला. म्हणजे तांकां पायलट प्रोजेक्ट सुद्दां करपाची गरज ना. तो पळोवं येता, ताका कितलो खर्च येयला हे काडूं येता आनी तशें करूं शकता. आनी दुसरें म्हणजे रस्तो परत परत फोडप, लोकांक त्रास करप, परतून तेचेर डांबर घालपाचेर खर्च करप, हें सगळें टाळपा खातीर एक फेज वायज मॅनराचेर समजा आमी अशें धरलें की स्टेट हायवे आमी पयलीं ह्या पद्दतीन करतले, डक्ट दवरून, युटिलिटी डक्ट दवरून करतले, मागीर डिस्ट्रिक्ट हायवे करपाक शकता, मागीर मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड करूं शकता, मागीर आमी गांवांतले मेन रोड करूं शकता. अशें करून करून आमकां केन्ना तरी हें सगळें करचें पडटलें. हें करपाची गरज कित्या खातीर आहा? आतां आमचे कडेन 13 तालुके आसा, कितलेशे मुन्सिपाल्टी आहा, 191 पंचायत आसा, हें सगळें म्हणून आमची एक स्टेट जाल्या. पूण अर्बनायजेशनाचो रेट जर पळयलो जाल्यार आमी एक व्हडली सिटी जावपाच्या दिकेन पावलां मारपाक लागल्यात. ताका लागून केन्ना तरी हे GIS technology जी आतां तेंच्यांनी 3 म्हयन्यान नोडल एजन्सी म्हणून PWDक एपॉयंट करून ती फुडें व्हरता म्हटली, ती आतां बेगीन करपाची गरज आहा. आनी लाँग टर्म प्लॅनिंग म्हणटा पळय, कॉन्स्टिट्युएन्सीचो विचार न करता, तालुक्याचो विचार न करता, त्याचो ओवरऑल गोवा म्हणून लाँग टर्म प्लॅनिंग करून हाचेर मार्ग काडचो पडटलो. पण खंयचोय रोड जो केल्लो आसता तो परतून फोडप ही खंयची वायटूच गजाल केन्नाय. आनी ही गजाल खरी की एकदां खणलेलो रस्तो परतून रिपेर जरी केलो न्हू तो पयलीं सारको जायना. कोणूय सांगतले, तूं शिरोड्याच्यान हांगा डेली येता, तुका अनुभव आसतलो की रस्त्याची परिस्थिती मागीर कितें जाता ती. सो तेजे उपरांत सर आनी एक विशय येयलो तो म्हणजे क्रायम. क्रायमाच्या संदर्भात सर आयज खूब डिस्कशन जालें तें आमी पळयलें. हो जो क्वेशन आसा तो कार्लुसान घातलेलो खरो, पूण मागीर ताका जुळोवन क्वेशन युरिनूय विचारलें. सो हितून सगळ्यान पयलीं जे कॉलेजींनी जे सद्याक स्टुडंट्साची मेंटल हेल्थ आसा तेजेर कार्लुसान बरो टॉपीक काडलो की तो म्हणटा जी नॅशनल मेंटल हेल्थ पॉलिसी जी आसा ती इम्प्लिमेंट करपाक जाय काही इन्स्टिट्युशनांनी. सो तेजेर मागीर सीएमान सांगलें की आमी ऑलरेडी कावन्सिलर बीन कॉलेजीन एपॉयंट केल्ले आसात आनीक हे जे कावन्सिलर आसात ते त्या भुरग्यां कडेन संवाद सादतात आनी तेंचे कितें प्रॉब्लम बी आसात जाल्यार ते सॉल्व करतात म्हणून सांगलें. सो हे आमी पळयलां फाटल्या दिसांनी बिट्स पिलानीन कितें जालें तें. सो तेज्या हे फाटभुंयेचेर हो जो क्वेशन आसा तो विचारलो आसतलो कार्लुसान अशें आमी म्हणूंक शकता. सो ह्या विशयाक जेन्ना तुमी पळयतात तेन्ना हो विशय कितलो गंभीर आसा अशें तुमकां दिसता? हो विशय सामको गंभीर आसा. कित्या खातीर युरी आलेमो जे लिडर ऑफ ऑपोजिशन आसात तांच्यांनी एसेंब्लींची फिगर्स दिली, जी गव्हर्मेंटाचीच फिगर तेणी फक्त एनलायज केली आनी तेणी अशें दाखयलें की लास्ट 5 वर्सान क्रायमाचो जो रेट आहा तो 42% वाडला, तो जो ग्राफ आसा तो वाडला. क्रायम अगेन्स्ट वुमन वाडल्यात, ड्रगाचे केसीस वाडल्यात. सरकाराचे किंवा मुख्यमंत्र्यांचे अशें म्हणणें आसा की एंटी नार्कोटीक सेल जे आहा ते एक्टीव जाला आनी तेणी लास्ट इयर सर्वाधीक कारवाय केली आनी 112 काय 113 लोकांक एरेस्टूय केले अशें तेणी सांगलें. 106 कितले तरी केसीस तेणी केल्या, कळ्ळें न्ही, आनी तेका लोकांक एरेस्ट केला. ही बरी गजाल आसा. पण तांणी जो मेंटल हेल्थाचो जो विशय मांडलो कार्लुसान आनी मागीर युरीन तेका एक सप्लिमेंट केली, तर तो एक गंभीर विशय आहा. गंभीर विशय म्हणजे कित्या खातीर बिट्स पिलानीच्या जो एक प्रिमियर इन्स्टिट्यूट मानली वयता, 5 विद्यार्थ्यांनी जीव दिलो. आयज मेरेन तेंच्यांनी जीव कित्या खातीर दिलो हें कोणूच सांगूंक शकलेलें ना. म्हणजे जीव दिलो ह्या अर्थी तेका मेंटल ट्रेस आसलो. कित्याक जीव दिवपाचो निर्णय जो घेता खंयचोय मनीस कितें तरी ट्रेस आसता म्हणूनच घेता. कोण बरें दिसता बाबा आतां दिवया जीव असो कोणूच केन्ना करिना. तेका लागून तेंच्यांनी जीव दिवपा फाटलीं कारणां कितें आहा, तर सरकाराची मर्यादा कितें येता हितून? सरकाराची मर्यादा अशी येता, सरकारी आनी सरकारी एडेड जे इन्स्टिट्यूट आसता तातूंत कावन्सिलर सरकार नेमू शकता. पण बिट्स सारके व्हडले GIM आसतले किंवा आतां पारूल युनिवर्सिटी आयले, अशे व्हडले जे शैक्षणीक संस्था आसता तांचेर सरकारचें जें नियंत्रण आसता तें सामकें कमी आसता. खूब ते कंट्रोल करिना, डे टू डे करिना, कितें घडटा ताचेर ते कळना, मॉनिटर करूं शकना सरकार, कित्याक सरकाराच्या परविवान ते येयना. ते कावन्सिलर नेमपाचो तो परमनंट तोच आसतलो हें पळोवपाचें हें लोकल मॅनेजमेंटाचें काम आसा. पण बाय अँड लार्ज सरकार एखादी फ्रेमवर्क करून एखादी पॉलिसी डिसिजन घेवन हे सगळे गजाली सुटावे करूं शकता. दुसरो आतां गजाल रावली ड्रग्साची. ड्रग्स आतां खंय ते इश्कोला मेरेन पावले, गांवा मेरेन पावले, आमी सगळे आयकतात. आं, आतां ड्रग्स जे आहा ते धरतात, कोणायकी अरेस्ट जाता, एक दोगांक अरेस्ट जाता, काय तितून फॉरेनरूय आसतात. पूण ते ड्रग्स आयले आनी खंयच्यान आयले, तांकां ते कोणी सप्लाय केले, रूट कॉज रूट म्हणजे आतां एक अरेस्ट जालो त्याच्या फाटल्यान ताका सप्लाय करपी तीग दोग तीग जाण कोण आसतले, ताचे मेरेन पुलीस कित्याक पावना? ह्या पुलीसच सोडून दी, सेंट्रल गव्हर्मेंटाची एजन्सी सुद्दां गोंयान आसात, तेंची ऑफिसां हांगा आसात, तेंच्यांनी कितलेशे फावटी ड्रग्साचे रेडी केल्ले आसात, तेंच्यांनी केसीस केल्ल्या, ते ह्या मुळा मेरेन कित्याक वचना? हो एक चिंतेचो विशय आसा. म्हाका दिसता युरी आलेमोन हो जो चिंतेचो विशय आसा, गोंयकारांच्या मुखारलो चिंता, फाल्यां कितें जातलें हें आयज आमकां दिसता, तो एक चिंतेचो विशय एक बऱ्या पद्दतीन विधानसभेन मांडलो आनी सरकारानूय ताका एक बऱ्या पैकी जाप दिली. म्हाका दिसता अशी चर्चा जावपाची गरज आसली. मागीर तेजे उपरांत आमी पळयलें कार्लोस जो आमदार आसा तेणे हेल्मेटांचो विशय काडलो, तो एक्सिडेंटांचो विशय काडलो. ते म्हणटात गोंयांत जे अपघात वाडटात तितून भितर एक हेल्मेट जे आमी पळयलां, गोंयांत पळयलां की फुडें जो गाडी चलोवपी आसता ताका हेल्मेट घालूंक शकता तो, पूण फाटल्यान हेल्मेट घालप हें कंपल्सरी ना, हे फक्त गोंयानूच कित्याक काय म्हणून कार्लोसान असो हो विशय काडलो. आनी ह्या विशयाचेर चर्चा करतना तेणी खुबशे अशे जी राज्यां आसात तेंचें उदाहरण दिलें. आनीक फाटल्यान सुद्दां आसता तेजी सेफ्टी तितलीच म्हत्वाची आसता, कित्याक फाटल्यान आसा तो अशें कार्लोस आमदाराच्या म्हणण्या प्रमाण फाटल्यान आसता तो केन्नाय कितें एक्सिडेंट जालो जाल्यार तो उसळोन दुसरे कडेन पडोंक शकता, पूण जो कोण गाडी चलयता तो धरून एक गी हँडलाक धरून आसता, सो तो तरी एक जाग्यार आसता. सो दोगांयची सेफ्टी इम्पॉर्टंट म्हणून दोगांकूय हेल्मेट घालपाक जाय अशें थंय जालें. जाल्यार सर ह्या विशयाक आमी कशें पळोवया? ह्या विशीं जागृती करपाक जाय. मेन म्हणजे कितें, सरकारान कितें करपाक जाय, सरकारान आपली जी पब्लीक ट्रान्सपोर्ट सिस्टम जी आसा, बसी, मिनी बसी, ही स्ट्रेंथन करपाक जाय. लोक टू व्हिलर घेवन घरा भायर कित्याक पडटा की तेका आपल्या कामाचेर नाल्यार इश्कोलान नाल्यार आनीक खंय टायमार आपूण पावतलो हेची गॅरंटी नासता. आतां तूं म्हणटलो पब्लीक ट्रान्सपोर्ट बशी चलतात, तूं सकाळीं पणजेच्या बस स्टँडाचेर यो आनी उबें राव आनी पळय बशी कश्यो भरून येतात ते. म्हणजे आतां जर एक 35 32 सिटर आसा तातूंत एक 10 12 स्टँडींग जर एलॉट केल्या जाल्यार तेचे तिप्पट लोक, 25 तरी आसतले, तेचे तिप्पट लोक थंय उबे बसलेले अशे तशे खंय मेळटा थंय सामकी पॅक जावन येता. सरकारान जर पब्लीक ट्रान्सपोर्ट सिस्टम जर जाग्यार घातली, तुका सांगता हो प्रश्न हेल्मेट 2 घालून 3 हेल्मेट घालून आनी तुका सेफ्टी गियर वापरपाक फाल्यां जर तेंचे सांगलें तूं हांगा कितें घाल थंय घाल दोळ्याक हें घाल तें घाल, कळ्ळें न्हू, जाल्यार सुद्दां रोड एक्सिडेंटाचो प्रश्न जो आहा पळय तो सुटचो ना. रोड एक्सिडेंटाचो सुटलो केन्ना प्रश्न की जेन्ना तूं लोकांक पब्लीक ट्रान्सपोर्टान बऱ्या पैकी फिरूंक दितलो तेन्ना तो प्रश्न सुटावो जातलो. ही चर्चा जाली, पूण ज्या लॉजिकल कन्क्लुजना कडेन ती वचपाक जाय आशिल्ली ती वचूंक ना. पब्लीक ट्रान्सपोर्ट ही तुजी वीक आसा. पब्लीक आतां म्हाका सांग, कॅपिटल सिटी पणजेच्यान आसा, आं, पणजेच्यान काणकोण वचपाक राती लेट बस कित्याक ना, तुवें शिर्ड्यान वचपाक बस कित्याक ना, पेडण्यान वचपाक बस कित्याक ना, तुका लेट नायट ट्रान्सपोर्ट आसपाक जाय. आतां पणजी ते परवरी, परवरी हो लागींचो भाग, परवरीच्यान पणजे भितरल्या सायडीन येवपाक दिसाक 2 बशी, ते सुद्दां आतां ह्या 6 म्हयन्यान स्टार्ट केल्या, तेच्या आदी बशीच नासले. कितें चल्लां? जेन्ना तूं पब्लीक ट्रान्सपोर्ट स्ट्रेंथन करतलो तेन्ना विधानसभेन टू व्हिलराचेर 2 हेल्मेट घालपाची काय आनीक एक स्पेर हेल्मेट दवरपाचें, अशें खंयचोच विशय चर्चेक हाडची गरज पडची ना. म्हाका दिसता कार्लुसान कायद्याची अंमलबजावणीचो आग्रह धरलो तो सुप्रीम कोर्टाचे डायरेक्टिव्स आहा आनी स्टेटाची जी रोड सेफ्टी कावन्सिलाची जी फाटली मिटींग जाल्ली त्या मिटिंगेनय सुप्रीम कोर्टाच्या गायडलायन्सा नुसार आमी एक्ट करपाक जाय म्हणून थारायल्लें. तेका लागून ती ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान ते सर्कुलरय काडला सेकंड हेल्मेटाचे, ती बरी गजाल आसा. पूण म्हजें ताचें फुडलें चिंतप आसा की तूं टू व्हिलराचे एक्सिडंट कमी कशें करतलो जाल्यार तुवें तुजी ट्रान्सपोर्ट सिस्टम जी आसा ती स्ट्रेंथन सुदर न्ही, स्ट्रेंथन करपाक जाय. म्हणजे आतां एक उदाहरण दिता, समजा पेडण्यांतले केरी नांवाचो गांव आसा, थंयच्यान सकाळी एक बस सुट्टा पणजे येवपाक भायर सरता. ते कितें म्हणटा, 7 एक बस आसा, दुसरी बस आमी 7:30 सोडया. खंय बसून ठरयता ते? पणजेन. स्टेट ट्रान्सपोर्ट ऑथॉरिटीची मिटींग खंय जाता? पणजेन जाता. 7 जी केरयेच्यान जी बस सुट्टा न्हू, ती पालये थंयसर फूल जाता. फुडें रावलो खंयचो गांव? मांद्रे, आगरवाडा, चोपडे, शिवोली ह्या लोकांनी त्या बशीन चडप ना 7च्या. तूं 7 बस, तूं स्टडी कर, ही बस आहा इतली फूल जाता, खंय फूल जाता, मागीर दुसरी बस सोडपाक जाय. ती 5 मिनटान काय जायना, 2 मिनटान काय जायना. आतां बॉम्बेन एक एक मिनटाक ट्रेनी आसात. आं, 7:36 म्हणटा ते 7:37 दुसरी दुसरी ट्रेनी येता. तशी गोंयान आमी बशी कित्याक सोडूं शकना? कळ्ळें न्ही? आमी फिजिबिलिटी पळोवपाक जाय, खंय खंय गरज आहा ती पळोवपाक जाय. आनी तशी बस सेवा जेन्ना सुदारतली पळय, तेन्ना रस्ते अपघात म्हणटा पळय ती चर्चा बंद जातली. हेल्मेट करून, कायद्याची खूब सक्ती करून हातून काय फरक पडटलो असो म्हाका दिसना. हय, तेजे उपरांत जो आयज विशय आयलो तो म्हणजे क्रायम, जी डकैती, मागीर म्हणात, मागीर रेप, मागीर मर्डर, जे गोंयान खुबशे ह्या दिसांनी नंबर आमकां पळोवपाक मेळटात. सो तेजेर युरी आलेमान हो विशय काडलो. आनीक ह्या विशयाचेर जेन्ना युरी आलेमांव उलयतालो, तेजें अशें म्हणणें आशिल्लें की हेचेर सगळ्यांचेर कंट्रोल हाडपाक लागून सीएमान किंवा तेच्या सरकारान एग्जॅक्ट स्टेप्स कितें घेतल्यात, असो हो डायरेक्ट क्वेश्चन युरी आलेमांवचो आशिल्लो. मागीर तेजेर उत्तर दितना सीएमान सांगलें, क्रायम डिटेक्शन रेट जी आसा ती आख्खे देशभरान गोंयची क्रायम डिटेक्शन जी रेट आसा ती सगळ्यान बरी आसा, 87% अशें सीएमान ह्या वेळार सांगलें. आनीक पुलीस डिपार्टमेंटाची जी गाडी आसत, म्हणल्यार खंय अशे कॉल येयले जाल्यार 5 मिनटां भितर सुमार पुलीस डिपार्टमेंटाची गाडी पावतात. आनी त्याच बरोबर हेचो रिस्पॉन्सिबल म्हणटा तो, इतले सगळे क्रायम जावपाचे जे रिस्पॉन्सिबल आसा ते मायग्रंट आसात. सो तेजेर सुद्दां तोडगो असो म्हणल्यार जे टेनंट व्हेरिफिकेशन आसा ते काडलेले आसा, अशें मुख्यमंत्र्यान आयज युरी आलेमाची जी जाप दिली तितून सांगलें. सो युरी आलेमावन मेन अशें हे लावन धरलें कित्याक जी ह्या दिसांनी आमी पळयल्या क्रायम जी खूब कडेन आमी पळयतात, मर्डर जातात, कोणाची बॉडी मेळटा, कोणाचो रेप जालो म्हणून आयकता. सो रेपा बाबतीन जेन्ना सीएम उलयलो तेन्ना सीएमान एक अशी हायलायट करी सारकी गजाल सांगली की चडशे जे रेप रेजिस्टर जातात, केस रेजिस्टर जातात, त्यो केसीस खंय वळखीच्याच लोकांचे अगेन्स्ट केसी आसतात. म्हणजे रेप केस खंय समज रेजिस्टर जाली जाल्यार ती वळखीच्याच लोकां मदीं रेजिस्टर आसता, अशें तेणें सांगलें. सो हेचेर सर, आतां तुमी हें ओवरऑल हें जें चित्र आसा तें कशें पळयतात? कितें आसा खबर आहा, एक आसा की क्रायम रजिस्टर जावप आनी दुसरें क्रायम डिटेक्शन जावप. तातूंत गोंयचो जो आसा तो गोंयचो वांटो बरो आसा, म्हणजे ते हितून आसा. म्हजें म्हणणें ताच्या फुडें आसा. ताचें म्हजें म्हणणें कितें आसा, हो जो क्रायम जाता पळय ताच्या मुळा मेरेन, ओदोळ आमी सांगिल्लें, मुळा मेरेन जायना. आतां एक सादें उदाहरण दिता. कोलवाळच्या जेलीचेर एक रेड पडली, तातूंत 200 वयर कितले तरी मोबायल मेळ्ळे. म्हाका सांग, ताची सेक्युरिटी कोणा कडेन आसा? ती चॅक करूं नाका? तांकां जापसालदार धरूं नाका? हे बाबा, फाटीं रेड केन्ना पडिल्ली तेचे पासून आतां मेरेन थंय कोण कोण ड्युटेक आसले, तांची तुमी परेड केन्ना करतले की तांकां सोडूनच दितले तुमी? जेचे मेरेन सरकार कोणाचें वायटपण घेवंक सोदचें ना पळय, तेचे मेरेन ही सिस्टम सुदारची ना. हे एसेंब्ली आसूं, फुडली एसेंब्ली आसूं, नाजाल्यार आनी 5 वर्सां जाणारी एसेंब्ली आसूं, फक्त फिगराचेर क्रायम वाडली आमी हें करता म्हणटले सरकार, ते म्हणटले क्रायम वाडल्या, फुडें तातूंतल्यान ब्रेक थ्रू कितें मेळचो ना. ब्रेक थ्रू जर मेळपाक जाय जाल्यार तेच्या मुळा मेरेन वचपाक जाय. हे क्रायम कित्या खातीर वाडले, क्रायम करपी लोक खंयच्यान येतात, पुलीस व्हेरिफिकेशन तेचेर जावंक ना जाल्यार ताका जबाबदार कोण, टेनंट व्हेरिफिकेशन जावंक ना जाल्यार घर मालकाचेर तुमी कितें कारवाय करतले, हे सगळें जेन्ना हो आमचो हो तुमचो हे पळयनासतना जेन्ना कारवाय जातली पळय, सक्त कारवाय जेन्ना जातली तेन्ना सगळे जाग्यार पडटले. नाजाल्यार ह्या चर्चेक कांयच अर्थ उरचो ना. फुडली एसेंब्ली आतां बजेटाची आसतली पळय, तेन्ना तूं आनी हांव हीच चर्चा करतलो, अरे ते क्रायम वाडले, पूण क्रायम कित्याक वाडले, खंय वाडले, ते कोण क्रायम करपी, हेचें एनालिसीस करून ते थारावपा खातीर एक्शन जी एक्शन जी आसा ती हांव हो आमचो हो तुमचो म्हजो वोटर बिटर कांय विचार करच्यार एक्शन जावपा जाय. ती एक्शन जेन्ना जातली तेन्नाच गोंय सुदारतलें, नाल्यार हे चर्चेक कांयच अर्थ उरचो ना. सो हो आशिल्लो आयच्या विधानसभेच्या तिसऱ्या दिसाचो नियाळ. आनी आनी 2 दीस हे शियाळी अधिवेशनाचे 2 दीस उरल्यात. फाल्यां ब्रेस्ताराक आनी परवां शुक्राराक 2 दीस उरलेले आसात. सो हे 2 दीस ज्यो कितें घडामोडी घडटात त्यो आमी तुमचे मुखार लायव्ह घेवन येतले. आनी असोच डेली इवनींग जो नियाळ आसा, आख्खी दिसाचो जो नियाळ आसा तो आमी तुमचे मुखार घेवन येतले. तो पर्यंत पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. हांव गोमंतक वाचतां. गोमंतकाची आक्रमक भुमिका गोंय गोंयकारपण राखपा खातीर, हाच्या खातीरूच गोमंतक वाचपाची गरज आहा. हांव वाचतां, तुमीय बी वाचात. आमचो गोमंतक मराठी पेपर बरी सारकी गुड फेर न्यूज दियत आसा, तांचे हांव खूब खूब आभारी. की गोमंतक प्रिंट मिडिया प्रत्येक बारक्यान बारीक मायन्युटली ते मॉनिटर करून ते